खुशालकायेन आनी सगळे उर्बेनी म्हाजे काळीज दुखता कित्याक हांव पासून त्या भुरग्यांच्या बरोबर लडटालें कित्याक हें आमकां नाका म्हणून आनी हांवें पयले पासून सांगलें त्या उदकाच्या तळ्याची सगळी हिस्टरी ह्या भुरग्यांक सांगली हांवें हे भाशेन आहा म्हणून आनी म्हाजें काळीज सामकें दुखतालें कित्याक तें तळें आमचें पिड्यार जाल्या आमचे गोंयचे भाव भयणांचें आमचे गोंयचें कितें जातालें आमचे चिंबोळकारांचें कितें जातालें नळ आसतना पासून आमकां उदक मेळून आसलें आमी खूंय खूंय भोंवतालीं उदकाक आनी तें पिड्यार जाल्यार आमी कितें खातलीं आमची भुरगीं बाळ कितें खातलीं तांकां कितें खबर आहा त्या तळ्याच्या उदकाचें आनी कांय खबर नासली पूण हो सरकार हें सगळें पाड घालूंक सोदता आनी ह्या भुरग्यांचें मत हांव सदांच आसतलें तुमी सजमो नाका नज जाल्यार पासून हांव आसतलें ह्या भुरग्यांच्या मदें आनी माय म्हणून ती म्हाका मानता आनी ह्या कोटी दिल्या म्हणटा त्यो कोटी आमी कोणेंच खावंक ना आमी पळोवंक ना त्यो कोट्यो तेणेंच खायल्या आनी तेच त्या जाणट्याय आतां कोटी खायल्या म्हणून ताका जिरवण जायना त्या कोटींची म्हणून ते कोटी म्हणटा म्हणून तांकां त्यो कोट्यो दाखयल्या आनी त्यो कोट्यो वाचून तांकां भुरग्यांनी सगळ्यांक दाखयल्या जशें मॅडमीन म्हटलां की 30 तारीख आतां आमचो निर्णायक लढो जातलो